सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोम्या मार्कासो शुभवर्तमान आणि अवस्व 2 वळतेरा तावन 17 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 2 and verses 13 to 17. लेवीचे आपोवणे. जेजू परत्यान सरोवराचे वेळेर गेलो. तो लोकांच्या जम्यान ताका वेडो घालो आनी तांकां ताणें शिकोवन दिली. वाट धरून तो फुडें वेताना अल्पेवाच्या पुताक लेवीक सुंका खाट्यार बसून आसलेलो ताणें देखलो. ये म्हज्या फाटल्यान म्हळें जेजून ताका. लेवी उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार आसतना साबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी जेजून ताच्या शिसां सांगाता पंक्तीर बसले. कित्याक असले साबार जाण जेजूचो पाटलाव करतले. परिजवाच्या पंगडाक मेळिल्ल्या शास्त्रां मदल्या थोड्यांनी जेजू सुंकागारां आनी पातक्यां सांगाता जेवता तें पळोवन ताच्या शिसां लागीं म्हळें, तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्यां सांगाता खाता जेवता कित्याक? हें आयकून जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. तेच जेजूस अशी येवन जेजूक वळखून भाग्यवंतपणी जियोवन कशी व्हरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. एक दर्जी ना तुमी जाणात, टेलर बसून आसा धरणीर. फाटल्यान मिशिनार ताजे सांगाती शिवोन आसात, दिल्लें लुगटां वस्तूर शिवोन आसात. आनी वो दर्जी म्हणजे टेलर बसला धरणीर. ताच्या माथ्यार एक टोपी आसा धवी आनी ताच्या मुखार आसा तें लुगाट. तो धरणीर तें कातर काडून घेता आनी कातरता. आनी कातरता आनी कातर ताच्या पांया पोंदा दवरता. आनी उपरांत कातरले कुटके काडून येता, माथ्या वयली सुवी काडटा आनी शिंवता. तशें ताजें काम करनात आसतना लुगाट दिल्लो एकलो तरणाटो ताचे सयत येता. अंकल म्हणजे उसर तयार आसा गी म्हूण विचारता. तयार आसा बेटा, तयार आसा, इल्लो वेळ राव, बरें रेडी जालां. आतां काल प्रेसिंग चलता, इस्त्री घालतात. तितके राव म्हणटा उबे रावन तो पळयता. आनी हो टेलर दर्जी परत्यान कातरता आनी कातर पांया पोंदा दवरता. कातरल्यो दोनी लुगटां सुवी काडून घेता आनी शिंवता आनी सुवी माथ्यार आसलो टोपयेक कवयता. हें पळोवन आसलो तरणाटो जेन्ना ताजें उस्तर ताज्या हातान मेळ्ळें, तो भायर वेता वेताना ताका एक सवाल जाता. ताणें पळयलें वो दर्जी वो टेलर अशें कित्याक करता म्हूण विचारया म्हूण फाटीं येता. फाटीं येताना, अंकल बुरा नहीं माना तो एक प्रश्न पूछूं? पूछो बेटा, क्या हो गया? तो थोड़ा विचारता वो तरनाटो, कैंची कपड़ा काट के पाँव के नीचे रखते हैं, सुई ऊपर टोपी को लगाते हैं, ये क्यों? तुझी कातर तो पाया पोंदा दवरताय, पूण शिवोची शिवी कित्याक तूं तुज्या माथ्यार दवरताय गे म्हणटाना. बेटा म्हणटा बरें कर, समझ लो कैंची का काम क्या है? काटने का. सुई का काम क्या है? जोड़ने का. जो काटता है उसको पैर के नीचे रखो, जो जोड़ता है उसको सिर पे रखो. बना लो. जो काटता है उसको पाँव के नीचे रखो, जो जोड़ता है उसको सिर पे रखो. वो वीडियो पळोवन म्हाका एक भारी एक बरो एक कितें म्हणटा संदेश लाभलो. आतां कितलें सत आसा पळय. देखून आज आमकां असं विचारया, आमी कातरचे गी आमी जोडचे गी म्हणून.
आम्ही खातरची खातरगी या शिवची या जोडची सुविगी म्हणून आमकां विचारया. जेन्ना आमी ह्या संवसाराक पळयता, ह्या संवसारांतल्या लोकां सांगात आमी जियेता, ते तुका कातरूंक शिकयतात. जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकूंक येता, देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां जोडूंक शिकयता. जोडूंक म्हळ्यार केवळ सांगात हाडूंक मात न्ही, कितें सगळें आमी जोडी येता म्हणल्यार आज तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें देवाच्या उतरां मुखांत. आनी देवाचें उतर नासतलें तर कितें आमी होगडायलां म्हणलें आज आमकां देव दाखोवन दितालो. देखून हेच्या पयल्या वचपान आमी आयकुया हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी 12 तावन 16 पर्यंत. हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 12 to 16. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें. पळय न्ही, सुरूच आयकतनाच कळायचें तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरांत कितें आसा? जीव आसा. जिवें जिवें आजी जिवें, फाल्यां जिवें, सदांकाळ जिवें, पयल्यान तावन जिवें म्हळ्यार अर्थ तातूंत कितें आसा? उथा देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी न्हीद. उथा जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उर्जीत. उथा देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी न्हीद. उथा जावन आसा दैवीक उतार करता. आज हें कितलें सत पळया. आमच्या वायटा वरवीं, आमच्या अस्कतकाय वरवीं, आमच्या फातका वरवीं, आमच्या ना समजणे वरवीं, ह्या संवसाराच्या इश्टागती वरवीं, ह्या काळोख्याच्या जिविता वरवीं आमी सुकल्ल्या एका काळार. निंगी पळया निंगी सुकल्ल्या आमी जीव नातल्लो, आमी कितें बावुरल्या. पूण आज देवाच्या उतरान कितें केलां? देवाच्या उतरावली आज कितें आमी जोडून आसा. तुम्ही ऐकला न्ही एजेकियलाच्या बुकांत अवस्वर 30 आणि 7 ओळ 1 to 14 कितें बरयलां थंय? सुक्या हाडां विशयी बरयलां न्ही. एजेकियल 37 वर्स 1 to 14. सुक्या हाडांचें दृश्य. सुक्या हाडांचें दृश्य. एका काळार आमी सुकल्ल्या जावं पुरो मनशा रुपार आमी बायल्यान मनीस जावन जीवन आसल्या, पूण भितर आमी सुकल्ल्या. आनी कशें सुकल्ल्या ऐका. सर्वस्पराचो हात मुजेर आयलो. ताणें सर्वस्पराच्या आत्मे उदेशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एका फालक्या मदें दवरलो. पळया न्ही आमकां एका काळार पळयलां, कोणे ना कोणे पळयलां. त्या फालक्यांत आसल्या सुक्या हाडां बरी. आमचें जिवीत त्या सुक्या हाडां बरी आसलें. देवान धाडलेलो मनीस कोण तो म्हणलें तुमकां आतां उडास येवंक पुरो. आमी उडास नासले वण्णी. हांगा एजेकियलाक देव आपोवन व्हरता आनी कितें दाखयता? तें फालकें हाडांनी भरल्लें. हाडांनी भरल्लें. हाज्या पयलीं कितले फावटी आमी आयकलें पालक्या विशयांत, कणका विशयांत, ऊंस ल्हान हाज्या जाग्या विशयांत, ह्या ऊंस पर्वता विशयांत आयकलां की ना? आनी हांगा पालक्यांत आसा तीं सुकी हाडां. तांचे मदें ताणें म्हाका भोंवडायलो. हाडां व्हड संख्येन फालक्यान पडोवन आसलीं. म्हळ्यार 1-2 हाड न्ही, हाडांची रासत थंय पडोवन आसली आनी ती सारकी सुकल्लीं, सुकून गेल्लीं. आतां परच्या पोर हांगा आमी पोर सोमारा थंय तूं वयल्या वाट्यार सागोणे सरूक आदल्या वर्सा हांवें पळयल्लो बरो जीव आसलो आनी बरे फांटे गेल्ले आनी बरें कितें पालो आसलो. आदल्या हप्त्यान पळोवन पळयता मूळ आतां वयर सुकोवन गेला, काळो काळो जाला. सागोणे सरूक मागीर पोर सोमार आमी पुरा कातर न्ह ती लांकडां आतां बरें जालें तुमकां पेज करूंक एका शुक्रार आनी शेनवारा. ना जिवत ना ती लांकडां बेतूंक तांकां कशें जाल्यात. जिवो तरी बेगीन बेतयेत सुको. आमचें जिवीत सुकलां जाल्यार परतून तें जिवें करूंक बारीक कश्ट. पूण जिवें आसतना इल्लेलें सुकोवन वता जाल्यार तें सारकें करूंक सुलाभ. आनी हांगा देवाचें उतर म्हणटा हाडां आनी ती सारकी सुकल्ली संपूर्ण तरान सुकल्ली. ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय. आतां असल्या परिस्थितींत पळया न्ही सुकी लांकडां आसात. तुमी असो मातयेंत पळोवरा जीव येता गे. आमी कितले पांटे हाजे घाले मुस्कासांगाचे पांटे आनी खंयचे पांटे म्हणून आठ घाल्या फुलांच्या नाना तराच्या झाडांचे पांटे कितले आमी जागृतकान घाल्यार ताकाच पुटानात खंय. वय
मुस्कासांगाचे फांटे 4-5 हांड लायले आनी बरी सोरमून घालून बरें लायले आनी वयर छान असो मूद वयर दवरलो बरें फांटे येवन दिवून हे दळपा फांटे आयिल्ले ते थंय सुकोवन गेल्यात सारके सुकिल्ले कांय ना जिवूत ना आनी हांवें जाप दिली सर्वेस्परा देवा तें तूं जाणाय ह्या सुकिल्ल्या हाडांक सर्वेस्पर देव कितें सांगता एजिकेल हाडे मनशा पुता ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय परतून जीव येत गाय पळय सुकिल्ल्या हाडांत हांव नाशिके आमी ह्या सुकिल्ल्या हाडांक परतून जीव येत गाय हांवें जाप दिली सर्वेस्परा देवा तें तूं जाणाय तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग तूं जाणाय जीव हाडी येत गी दिव येत गी तूं जाणाय म्हजे वरवीं जीव दिवंक जायना तूं जाणाय परत्यान ह्या हाडांक जीव येत गी तूं जाणाय ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग हळे पळय आनी जीव हाडयता सर्वेस्पर देव आपल्या सेवाक आमकां ताणें कितें करचें तूं प्रवाद कर उसार कितें म्हणून सुक्या हाडांनो सर्वेस्पराचें उतर आयका सुक्या हाडांनो कितें आयकल्यार तुमी जीव जातात सुक्या हाडांनो कितें आयकल्यार तुमी जीव जातात तुजें म्हजें आमचें जीव सुकलां कशें जीव जाता आमी एका काळार सुकिल्ले हांव आमच्या जिवितांतले थोडे फांटे सुकिल्ले फोल्डिनांतले कशें जीव आयला जिवीत आयला देखीन आमी म्हणटा सोम्या तुजें उतार जिवी दिता जिवेता वाट म्हजी उजवाडायता धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळता जिवीत म्हजें सफळ करता हांव सदांय सकाळीं मिस जाल्या उपरांत पुस्तक वाचल्या उपरांत सदांय एक अर्दो घंटो 4:30-5 मिनटां हांव वॉकिंगाक वता आतां हांव दो पडटा म्हणून वॉकिंग ग्रावंडार करना भायर करिना देवान एक बरो एक वयले हॉल दिला हॉलांत बरो सुत्तो काडटा आनी एक सुत्तो काडटना सुमार एक 3/4 किलो कितें म्हणटा ते हय 3/4 किलोमिटर न्ही हय एक 100 मिटर्स जाता तशें 10 सुत्तो काडटा आनी 1 किलोमिटर 20 सुत्तो काडल्यार 2 किलोमिटर 30 सुत्तो काडल्यार 3 किलोमिटर जाता दोय तुका दसना ते जाण हांवें एक कंथार म्हणून तूं हेची सिंग करची मागीर ह्या हप्त्यान म्हाका एक कितें उर्बावनी एक प्रेरान मेळ्ळें देवाच्या उतरा वरवीं तुका कितें मेळ्ळां म्हणून सवाल उदेले देवाच्या उतरा वरवीं तुका कितें उदेलां मेळ्ळां म्हणटना हांवें म्हणचें तें कंथार सादें कंथार हांव अर्गां दितां जेजू हांव अर्गां दितां जेजू हांव अर्गां दितां जेजू म्हज्या काळजान हांव अर्गां दितां जेजू हांव अर्गां दितां जेजू हांव अर्गां दितां जेजू आतां केद्दां म्हणलेंच कित्याक आलेलुया म्हणलेंच कित्याक हेजें म्हण चिंतून देवाच्या उतरा वरवीं कितें पुराय म्हाका मेळ्ळां म्हणून वरवीं कुर्सून येताना म्हाकाच विजमीत पावलो हांवच विजमीत पावलो कितें सगळें म्हाका मेळ्ळां हांव होगळाप दितां जेजू हांव स्तुती करतां जेजू हांव जय जय म्हणटां जेजू हांव वंदन करतां जेजू हांव नमन करतां जेजू हांव प्रणाम करतां जेजू हांव मान करतां जेजू हांव महिमा दितां जेजू हांव गायन करतां जेजू हांव गितां गायतां जेजू हांव संतोश पावतां जेजू हांव उल्हास भोगतां जेजू हांव मोग करतां जेजू हांव कालतो रावतां जेजू हांव सेवा करतां जेजू हांव जैत जोडटां जेजू हांव सुटका जोडटां जेजू आयकून पुरो जालें गी ना न्ही तुमकां आयकून पुरो जावना म्हाकाय आपणावन पुरो जावंक ना आनी कितें आसा हांव जिवीत जोडटां जेजू हांव तारण जोडटां जेजू हांव वर्णन करतां जेजू हांव स्वागत करतां जेजू हांव परगट करतां जेजू हांव कोरपा जोडटां जेजू हांव पोंताक पावतां जेजू हांव नवो जालां जेजू हांव बरो जालां जेजू हांव नितळ जालां जेजू हांव पवित्र जालां जेजू हांव जना जालां जेजू हांव उर्बेस जालां जेजू हांव विश्वास करतां जेजू हांव स्विकार करतां जेजू तूं जाय म्हाका जेजू तूं ये सोम्या जेजू तूं राव सोम्या जेजू ग्लोरी हालेलुया ग्लोरी हालेलुया ग्लोरी हालेलुया म्हज्या काळजान ग्लोरी हालेलुया ग्लोरी हालेलुया ग्लोरी हालेलुया आयकून इल्लो मोसोर जालो गी ना गे जाय जे
अका इतलें मेळना जाल्यार आमकां इल्लें तरी मेळा नजो मेळोंक नजो गे जायचे हांव कित्याक सांगता गे म्हळ्यार भाव भयणीनो साबार फावटी आमी कितें करता आमी गुंडायक वचना पळय न्ही गे आमी थोडे फावटी कितें करता देखून हांवें मिसाची सुरवेश आयिल्लो उद्देश कितें हांगा बसलो उद्देश कितें कोणी आज बायलां संवसारांत आसा आनी न्हिदोन आसा उद्देश कितें कोणी मार्केटीक गेला उद्देश कितें कोणी आज इस्कालाक गेल्यात उद्देश कितें जियाक इस्काल ना म्हणून रजा दिल्या म्हणून हांगा येयला उद्देश कितें हे तुज्या म्हज्या आमच्या मोतीन कंसाजे म्हणचे हांवें देखून आतां हांगा येयला तर आयकोंक मात्र आयला गे हांव कित्याक हांगासर आयलां आनी कशें सोडूंक तें साद कोण दिता जिवीत खंयसर आसा जिवीत देखून हांगा देव सरस्वती देव कितें म्हणटा एजेकियेलाक प्रावाद कर कितें म्हण प्रावाद कर सुक्या हाडानो सर्वस्पराचें उतर आयका सरस्वतीचें उतर आयका हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां आज परत एक सत्राय दिता दयकन तुमी कोणायक म्हजें नांव सांगा नाकात फादर जेरीक वचून मेळ्ळा म्हणून फाटल्या दिसांनी हांगा मागण्याच्या भावान म्हजें नांव सांगलें फादर जेरीक वचून मेळ्ळा तुजें कोण आसा त्या भुरग्यांक थंय वचून मेळ्ळा हांवें सांगलें तांकां येवी येता मेळ्ळी येता पूण शुक्राच्या सोनाच्या मागण्याक येवन देवाचें उतर आयकून मेळ्ळा त्या दोळा तांकां रजा ना मागण्याक येवंक देवाचें उतर आयकूंक ताका रजा ना आज संक्रांती देखून इस्काला रजा आसून देखून तांकां हांव खाण घेवन येता जायना हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर आयका आनी जिवीत जोडा हांवें तुमकां सांगलां कित्याक कावन्सिलींग बंद केलां कोणाचें कावन्सिलींग वरवीं आमकां जिवीत मेळना भाव भयणीन टायम वेस्ट हांव थोड्यांक सांगतना बेजार जाता मागीर रागान धट्ट करून घालतात देवाचें उतार दिता तें आदार पळटेल्यांक मेळटा जिवी सरगार देवाचें उतार दिता तें आदार पळटेल्यांक मेळटा जिवी सरगार मुखार वास तें सर ह्या हाडांक सर्वस्पोर देव अशें म्हणटा हांगा देवाचें उतर आयकता झेरी अश्यो सांगता म्हणून गेल्यार तुमी मागीर हांगा येवचेंत रावयतात ह्या म्हज्या सुकल्या जिविताक ह्या म्हज्या पातकी जिविताक ह्या म्हज्या बुरश्या जिविताक ह्या म्हज्या कांटाळच्या जिविताक ह्या म्हज्या नासमजणीच्या जिविताक ह्या म्हज्या कोणाक नाका जाल्ल्या जिविताक कोण सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा कोण सांगता आज तुका उतार लाभला जाल्यार पोरच्यान तूं जाल्यार बरें सांगलें न्ही बाबा विनयान हांगा बरी साक्ष दिली वय मू कितें साक्ष दिली तुमी आयकल्या केन्नाय दनपारांचे भाव आंड्रू येता त्या दीस तो शेनवार आयिल्लो सडन आंड्रूच्या जाग्यार विजय बसला वो परत दिसाना ती आलतारी फाटल्यान आतां वो आयला की बरी न्हीद काडूं म्हाका म्हणून चिंतलें गे ताणें वय मू पण बाबा विजय मुखांतर कोण उलयलो कोणा विशयांत उलयलो कितें विनय तितल्या पयस जावन कुमटा जावन ताजें कितें सुकुल्लें जिवीत घेवन आयलो ह्या बेजाराक घेवन आयलो कंत घेवन आयलो ताजी इराराक घेवन आयलो ताजी समस्या घेवन आयलो ताजे कश्ट घेवन आयलो ताजें कितें आसा तें हांव घेवन आयलो हांगासर तो म्हणालो देव उलयलो न्ही देखून आज हांगा रावला हांव उद्देश जाल्यार हांव केन्नाय चिंतना आज हांवें उलयचें ना म्हज्या मतीन केन्नाय ना हांवें केन्नाय जेजू लागी म्हाजे सोम्या हांव तुजो ताळो तूं म्हजो संदेश उलय हे सुरू जावन 30 वर्सां जावन हांवें करचें ल्हानशें मागणें तुमचे मुखार उबें रावच्या पयलें आनी तूं सत हांव सांगता तुमकां केदींगस हांव प्रिपेर करन आज म्हाका हें उलयचें आज म्हाका तें उलयचें आज म्हाका हें सांगचें आज म्हाका तें सांग म्हज्या मतीक येना देखून उलय उलय सोम्यात आयकत आसा करू तुजो हात उलय उलय सोम्यात आयकत आसा करू तुजो हात कळय म्हाका तूं सलय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा उलय उलय सोम्यात आयकत आसा गो उलय उलय सोम्यात आयकत आसा करू तुजो हांगा कितें जाता मुखार आयका
सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा हांव श्वास तुमचे भितर सरसो करतलो. तो श्वास तुमचे भितर सरस करतलो आनी तुमकां जीव येतलो. सरसपर असो श्वास. पहिल्या देवाचे उतार कितें आसा? सरसपर असो श्वास. देवान मुळे म्हणटाना श्वास येता की ना? श्वास नासल्यार उलोवंक जाता सांगा. आतां सगळी पृथ्वी सर्ग आनी पृथ्वी रचतना सरसपणान मुळे वैम सर्ग संसार रचलो वैम सरसपणान मुळे सूर्य आकाश पृथ्वी जावं मुळे वैम म्हणटाना तेंचें एकाच उतरान सोम्या तुवें रचलोय कास श्वासान मनशाक जीव दी. पळया न्ही श्वास दिलो मनशाक केलो वैम. देखून हाज्या पयल्यान सांगलां तुमकां सांगलां मनशाची कूड दळणेची माते पोवन दितात देवाचे श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो. आज तो देवाचो श्वास तुजे ते म्हजे ते आमचे ते ना तर आमचे ते जीव ना प्राण ना. कितें सांगलां आपल्या सारक्या पायेच्या मनशाक देवा धरणेची माती काडून मनशाक ताणे थाच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो मनीसा निजायकी. खेळदाळा तूं आनी आमी जीव जाता. ताजो श्वास तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आयिल्लेल्या वेळार नाजाल्यार आमी सुकिल्ल्या पांट्या बरी. जुवांच्या वांजेलां तो 20:21 जुदेवांच्या भियान दारांक केळी घालन काळोखान बसलेल्या शिसांक जेजू येता आनी कितें म्हणटा आयका. जॉन चॅप्टर 20:21 परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र जेन्ना जेजूचो श्वास तुजे भितर येता प्रवेश जाता शांती तुमकां. मात्रणी प्राण तुमकां जीव तुमकां जिवीत तुमकां जानवाय तुमकां सक्कट कितें आटापण आसा त्या श्वासाचें सक्कट तुका आनी म्हाका आमकां. आनी हांगा सुकिल्ल्या हाडांक कितें केलें सरस्वती देवान श्वास तुमचे भितर सरसो करता. तो श्वास नातल्या भाव भयणीनो खंयचोय श्वास न्ही. आमी साबारपटी चिंता उस्वास काडटा उस्वास सोडटा जीव आसा न्ही. देखून तुजे भितर आसा जे हो श्वास देवान दिल्लो श्वास नितळ श्वास आनी त्या कितें जाता आनी तुमकां जीव येतलो हांव तुमचेर शिरो घालतलो आनी तुमचेर मासवड अशें करतलो. पळय न्ही भितर श्वास ना जाल्यार प्राण ना जाल्यार जीव ना जाल्यार तुजी कात आसून कितें प्रयोजन मांस आसून कितें प्रयोजन शिरो आसून कितें प्रयोजन हाडां आसून कितें प्रयोजन. साबारपुडी आमी जियेत आसतना अशें जियेता सुकलेल्या हाडां बरी हाडां आसात. हाडांक लागले मांस आसा मांसा वयर खाती आसा पूण भितर जीव ना. जीव म्हळ्यार उस्वास न्ही. आनी जायते सांगलां जीव आसा म्हजे थंय जीव आसा तुजे थंय पूण जिवीत ना. जीव आसा म्हजे थंय जीव आसा तुजे थंय पूण जिवीत ना. जेजू आयला जिवीत जा जेजू आयला उजवाड जा जेजू आयला आमकां सोडका देव. जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाडटा जेजू आयला आमकां. देखून आज भाव भयणीनो कसो येता हो प्रवाद केल्ल्या वरवीं आमकां आयका. आनी तुमचेर मासवड अशें करतलो हांव तुमचेर कात दमतलो आनी तुमकां श्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. श्वास दितलो तुमी जियेतल्यात. आज आमी जियेता श्वास आसा म्हूण जियेता गे. हाज्या पयलीं सांगलां आज आमी जियेता संवसारी लोकां बरी की कितें आसा म्हूण आमी जियेता कोण आसा म्हूण जियेता कितें आमी जोडलां म्हूण आमी जियेता. आमी जबारपटी घालना जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणा
जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उधार पोनांत उतरान तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्या तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय मोगान तुझ्या म्हाका पोटलून धरलाय जेजू कुरपेन तुझ्या जेजू म्हाका सतान तुझ्या म्हाका सुटका दिल्याय जेजू नितीन तुझ्या म्हाका दयेन तुवें म्हाका नवो केलाय जेजू सेवेक तुझ्या म्हाका विसरून काड उजवाड तुजो तुवें म्हाका दिलाय जेजू जन्वायेन तुझ्या म्हाका उर्बेन तुवें म्हाका सोलोन वेलाय जेजू सांगा तुजो तुवें म्हाका दिलाय जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उधार पोनान तुवें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उधार पोनान कितें दिवना ताज्या उतरान ताज्या मोगान ताज्या रक्तान ताज्या सतान ताज्या उजवाडान ताज्या नितीन ताज्या आत्म्यान आनी कितें कितें आमी आयकलें न्ही आज हें उतार तुका आनी म्हाका आमकां नातल्लें तर हें सकट तुका आनी म्हाका आमकां मेळटें गी खंडीत मेळटें ना आसलें देखून आतां पाटी देवाच्या उतरांत जीव आसा म्हणजे कसलो जीव वडोली आमी आयकलें जुवांच्या पयल्या जुवांच्या बांजलांत आवस्वरी 1 आनी वळ 3 आनी 4 रचलेल्या हर एका रचनेन ऐका वाचती सर्व वस्तू ताचे मार्फत रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयिल्ली ना रचलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो रचलेल्या हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवस मनुष्य कुळाचो उजवाड जावंक पावलो आज भाव भयणीनो हो जीव तुका आनी म्हाका आमकां हें जिवीत त्या उतरा मुखांतर जेजू मारिफात तुका आनी म्हाका आमकां लाभला आनी हो जीव एका घडयेक गी हो जीव उतरांत लिपोवन आसा आटापून आसा वय मू ना गी देखून तुवें देवाचें उतार जिवें तुकाय जिवें म्हाकाय जिवें आज जिवें फाल्यां जिवें सदां काळ जिवें वय मू सगळ्या संवसारार तें जिवें तातूंत कितें आसा जीव आसा देखून तूं सुकलेल्या हाडांचें आमी दृश्य आमी पळयलें प्रवाद करतना कितें उसारूंक आसा देखून साबार पोटी तुमी आयकलां न्हू बरो तुमी खंयच्याय कश्टांत आसात त्यो बसोवन तुमी उसारीचे न्ही हें कितें करीचें आमेन म्हणाचें आमेन म्हळ्यार तशेंच जावं जेजू म्हणा वस हांव तुका गुन्यांवकार करिना वस आनी मुखार ते मुळा पळोवना आमेन म्हणाचें आनी ते हांवें सोमी उतार घेता आनी मुखार हर एक बसवणी हर एक देवाचे उतार आमच्या उडासा कडेन हांव आसा तुजे सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत जेजू तुवें सांगलां हांव स्विकार करता आमेन त्या दाळ मात तांतू आसले तो जीव तुजो जाता कितें तांतू आटापून आसा लिपोवन आसा तें सकट तुजें जाता आनी देवाच्या उतरान कितें सकट आसा मागीर आयकुया गुंडायन एक काण दिता मागीर देवाच्या उतरान कितें सकट आसा आनी जिवे आनी क्रियात्मक म्हळ्यार कितें कितें सांगलां तशें जालां देवान म्हळें आनी जालें गी ना संवसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरान उजवाड पांकलो काळोख संपलो ताच्या एकाच उजवाड पांकलो काळोख संपलो ताच्या एकाच देखून क्रियात्मक म्हळ्यार कितें सांगलां तें जातलेंच आब्रामाक बसयलें जालें गी ना बसयल्लो गांव तांकां मेळ्ळो गी ना तांकां सोडयतलो म्हणल्यार सोडयलें गी ना म्हज्या पुता धाडटलो म्हणल्यार धाडलो गी ना हाका म्हणटात क्रियात्मक काल्पनीक न्ही हो व्हिडियो हांवें काल पळयलो बाबा एंड्रू घेतो हांवें फॉरवर्ड केलो
हाच्या पयलीं हांवें काल हें मात्र टायटल मात वाचलें देखून म्हज्या एका शिकोवण्यान तुवें हांवें सांगलें इतलो वेळ जेजूक परगट कर वो भाव आतां म्हणटा घर वापसी करता म्हणून. पूण म्हाका आयकूंक जाय आसलो तो तिका लांब व्हिडिओ 12 मिनटाचो. तातूंत तो सांगता तें कितें अन्य धर्माचें कितें तुमी सत म्हूण आसात तें रुजू करा, हांव घर वापसी करिना, पूण हांव जेजूक रुजू करता, तुमी सगळ्यांनी मानून घेसे. समजता तुमकां? हो भाव अन्य धर्मांत आसलो, आतां 7 जाणां जाला, जेजूक वळखला. आतां देखून हो खुल्ला चॅलेंज, खुल्ला म्हळ्यार समजता तुमकां? ओपन चॅलेंज, उक्त्यान तो चॅलेंज करता. तुमी सकट ते म्हणटात न्ही तुमच्या धर्मांत हें पळय सत म्हणटात ते रुजू करा, तितल्यो संख्या तुमी आसा रुजू करा, हांव घर वापसी करता. ना तुमी स्विकार करा, कितें सत स्विकार करा. पळया न्ही बाबू आज कितलो धैर्यादीक जाला तो 7 वरवीं. आनी सत तो कशें जाणा जालो? जुआंस म्हणजे लावसोरा 8 आनी वळ 31 आनी 32. आज सभा जाणांक सत कळीत ना देखून आमी संवसारी रितीन कायदे कानून रिती रिवाज संस्कार ती पाळून आसा. 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत आमकां खरेंच सुटका लाभल्या तर आमी सत घेवन सताक प्रगट करूंक आमी तयार जाता. ऐका, आपणाक सत मानतल्या जुदेवा पयलें जेजूक सत मानतीचे. जेजूक सत मानिनातल्या कांयच जायना. आपणा सत मानतल्या जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी काल ताका सत मानचें म्हळ्यार ताच्या उतरांक आमी काल जायचे. जेजू हांव तुका सत मानता म्हळ्यार जायना. खरेंच तूं आनी हांव जेजूक सत मानता जाल्यार ताजे उतरांक आमी काल जायचे. तुमी म्हजे खरे शिश्य जातले आनी ताका सत मानून ताजे उतार आमी स्विकार करता तर उतरा प्रमाणे चलता तर आमी ताजे शिश्य जाता. तुमी 7 जाणां जातले. 7 जाणां जाता हांव. आनी 7 तुमकां सुटका दितले. 7 जाणां सुटका कित्याक मेळोना? क्रिस्तांवय जल्मांत क्रिस्तांव तांकां बाप्तीस दिला, एक नांव दिलां, पूण तांकां आनीक सुटका मेळोना. कित्याक? कित्याक तांकां सत कळीत जावना? ती जेजूची आनीक शिस कित्याक ते जेजूचे शिस जावंक नात? जेजू उतारता न्ही पाळूंक ना, हे काल जावंक ना. देखीन आपशेंच आमी जेजूचे शिस जायना. आपशेंच आमकां सुटका मेळना. आमकां सुटका मेळत जाल्यार पयलीं आमी जेजूचे शिस जायचे आनी आमी जेजूचे शिस जायचे जाल्यार ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चला जाय. त्या दाळ मात्र आमकां सुटका. काल एक नांव बदलून नांव घेवन आमी क्रिस्तांव म्हणूंक जायना. देखीन देवाच्या उतरा वरवीं सत देवाच्या उतरां सत वय की न्ही, पट वय की न्ही. कोणाक 7 जाणां जायचे जाल्यार देवाच्या उतरांकच तुमी कित्याक आमी वाचता 7 वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतार सत म्हणटा. जुआंस म्हणजे 17 आनी 17 जॉन 17:17. ऐका, 7 वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतरच सत. कितें आसा? कोणाचें उतार सत? देवाचें उतार. देखून आमी म्हणटा न्ही तेका सत्यवाक्यवे नित्यवाक्यवे दर्गे इळद बंद वाक्यवे. सत्यवाक्यवे नित्यवाक्यवे दर्गे इळद बंद वाक्यवे. आनी ते उतार कोण? देवाचे उतार सत, पूण देवाचे उतार कोण? जेजू. देवाचो शब्द म्हूण ताका नांव दिलां. उगड्या पंच बुकांत वस्वर 19 आनी 13. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 19:13. देवाचे उतार सत, जेजू जावन आसा तें देवाचे उतार. देखून जेजूच म्हणटा हांव सत म्हणून. ऐका, रक्तान शेणयलेलो एक दोगलो तो नेसलेलो. देवाचो शब्द ताचें नांव. देवाचो शब्द ताचें नांव. सर्गेचे दळबार. देवाचो राव देवाचो शब्द ताचें हय मो. आनी आतां आमी कितें आयकलें? 7 वरवीं तांकां पवित्र कर, तुजें उतार आसा. तर देवाचे उतार कोण? जेजू. आनी जेजू कितें जावन आसा? सत जावन आसा. देखून जॉन 14:6 हांव सत वाट आनी जिवीत म्हणालो जेजू. कोणें आर्ग्यू करूंक जायना. 7 वरवीं तूं आनी हांव आमी पवित्र जाता आनी तुजें उतार आसा सत. देखून देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता? पवित्र करता. देवाचें उतार सत मात्र न्ही, क्रियात्मक म्हणटा कितें करता? आतां आमी हांगा कशें पवित्र जालें? हांव उदकांत बुडोवन काडल्या की व्हडलो सांगलें तुमच्या मोबायलां पळय हें कशें आमचे प्रोटेस्टंट भाव उदकांत बुडोवन काडटा तशें तुमच्या मोबायलां उदकांत बुडोवन काडा म्हणलें. ताजे उपरांत आवाज करिनात. पूण हांगा उतरान तुमी बुडोवन काडल्यार चड आवाज करतात की ना? मागीर आयकूंक मेळटलें आयच्या शुभ वार्ता म्हणत लेवीक उठयलो बसलेल्याक. पळय मू तुमच्या मोबायलां थंड पडटली. पूण तुका आनी म्हाका आमकां उतरान स्नान दिला तर कितें जालें? आमी पवित्र जाल्या तर आमी उठतले हांव न्ही बसतले हांव. तर देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता?
पवित्र करता देखून जेजू म्हळें जोन 15:3 तुमी जाल्यार हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं भेंडून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. ऐका, तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लगे उलयलां त्या उतरा मरिफात एदळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्या. आज तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र केलां जाल्यार सगळें आमचें मन नितळ केलां जाल्यार कशें आमी नितळ जाल्या? हांगा येवन खाली बसून नितळ जाल्या आमगे? कोणी आमची चिंतना उतरां बोगणां आमच्यो करण्यो आमी कितें पळय देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी आयकून आमी फकत पयस केलां वय की न्ही? कोणी आमकां नितळ केलां? हाच्या पयल्यान सांगलां कीर्तन 119 आनी वळ 9-11 Psalm 119 आनी वर्स 9 to 11 एक तरणाटो सोलो ह्या आसली. कोणी तो जावं दी मनीस खंयच्या धर्माचो तो जावं दी. ऐका, तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळली. कित्याक आमच्या तरणाटपणान आमची साल संवसाराची जाता. कित्याक आमी संवसाराक आमी चड लागीं सरता. आनी तुका आमी आमच्या तरणाटपणाची चूक न्ही, आमी संवसाराक लबदाता चिटकता आशेता देखून आमी संवसारांत कितें जाता तेंच करता. देखून एक तरणाटो मनीस आपली साल कशी निर्दोश सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवं दुसरी वाट ना. देखून हांव केदार म्हणटा हांगा कावन्सिलिंगाक हाडी नाकात, खाली हांगा बसून मागणी आयकून वचनाकात. तुजी म्हजी आमची साल निर्दोशी कशी जाता? तुज्या उतराक पाळो दिवं. उतराक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. तुज्या आज्ञाचो मारोग सोडून सोलोंक म्हाका दिवं नाका. न्ही देवाचें आयकत आसतना आमचें तें कितें म्हणटा उर्बा मात्र न्ही एक आशा उपजाता. तुज्या आज्ञा तावन मारोग सोडून आज्ञाचो मारोग सोडून सोलोंक म्हाका दिवं नाका. तुजेर पाताक करिना जावंक तुजें उतार म्हज्या काळजान बळगून दवरता. केदाळ आमकां पातकाचे जैत व्हरूंक साद जाता. आतां जेजूक 3 ताळण्यो आयल्यो वय 3 ताळण्यो आयल्यावर त्या 3 ताळण्यांचेर ताणें कशें जैत वेलें? थंयसर मागीर फाटी मातेवस 4 आनी 4 कितें म्हणटा? देवस्थानांत ताका ताळणी हाडली, बुकेला तूं 40 दीस खावंक ना पियोंक ना आरण्यान तूं सुकलाय हांगा. देवस्थान कितें म्हणालो ताका? पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकेन बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता. आतां जेजूक हें उतार कळीत नातलें तर हें उतार जेजूच्या तोंडांतल्यान येवना. हें उतार धर्मशास्त्रांतल्यान आयलें. द्वितीय नियम अवस्वर 8:3 ऐका. द्वितीय नियम अवस्वर 8:3 जेजूक ताणें कुद्दूस हारलें उतार न्हय, धर्मशास्त्रांतलें उतार हें कितें तें ऐका. मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बागार सर्वेस्पराच्या तोंडांतल्यान येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता म्हूण तुवें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका बुके वरवीं कालतो केलो आनी बुके वरवीं ताका कालतो केलो. देवाच्या उतरांचे तुवें जियेचे म्हणून. पोर एक साक्षांव आयकोन आसलो. ती बहीण म्हणटा देवाचे उतार आयकल्या उपरांत म्हाका हाजी कुडीची बूक ना, देवाच्या उतरांच म्हजी कुडीची बूक थांबता म्हणाली. हांगा तुमकां आमकां म्हणजे आमी खंय कुडीच्या कानाका ते धांवन येता हांगे. पुणून काल न्ही पोर म्हाका ऐकला न्हय हांगा आमच्या मागणी निरंतर आयकोवच्या म्हळ्यार शिकोवन आयकोवच्या कथ भयणीन म्हाका धाडलां. खंय एक व्हडलो उत्सव जालो आनी 12 नमनेची दुकरां मास रांदून वाडलां. हरियारीनी लोक गेला आनी थंय बरयलां एका ह्या जाकान हे दुकरां कितें तुजी महिमा म्हणून. 12 नमनेची दुकरांची कितें पुराय आयटम्स थंय घालून ताच्या स्टेटसार हे दुकरां कितें तुजी महिमा म्हणून एका ह्या जाकान. खंयसर देवाक महिमा जायचे थंयसर असलें पळय घडटा. आनी साबार जाण सांगलें हजारांनी लोक गेला कित्याक थंय पयलें सांगलां हळू अशें आसतलें तशें आसतलें. विविध तरेचें मांस आसतलें, विविध तरेची बिर्याणी आसतली, विविध तरेची कितें पकवान आसतली. लोकाशें ना गे, लोकाशें न्हय. आज कुडीच्या खाना खातीर मनीस कितें कितें बळ्यान गे करूंक येता. तुमी आयकलां येना हांव नेना, कोणाक जाय जाल्यार म्हजे कडेन आसा हांव धाडटा तुमकां. हांगा जेजू बुकेला 40 दीस ताणें येला. पूण कितें म्हणालो अवस्वर 4 आनी 4 मनीस उंड्यान मात्र न्हय बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. तुमकां हांगास हप्त्या पयलीं म्हयन्या पयलीं ताळो येवच्या शुक्रारा जेवण आसा, येवच्या शनिवारा जेवण आसा आनी असलें जेवण आसा म्हूण सांगल्यार हांगा हॉलान जागो आसा ते
हळदाचो जुबले हांगासर आनी हांकां ऑर्डर दिला फेमस केटरर्स आमच्या मंगळुरांत आनी इतले नमुने नमुनेचे तरातराचे मास आनी कितें पक्वाना त्या दीस तुमकां वाटतले म्हणून हांगा पयलें 2-3 हप्ते अनावन्स केल्यार सांगा इतलोच लोक आसचो गी 200 गी 2000 लोक उठचो गा हांगा पळय न्ही हांगा रोड बंद जातालो की पार्किंगाक जागो आसचो ना खंय देवाचे उतार जेजूसान आसलो देखून त्या ताळणेन तो जैत जोडटा देवाची परीक्षा करिनाका म्हण जेजून देवाचे उतार काडलेले देव एकलोच सरस्पर तुज्या देवाक एकल्याकच आराधन कर म्हणून देवाचे उतार ताणें काडलेले देखून देवाचे उतार एक कितें वाचलें तुवें तुझे विरोध पाता करिना जावच्याक तुझे उतार तुजेर पाताक करिना जावं तुजेर म्हळ्यार तुजे विरोध पाता करिना जावच्याक तुजे उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवरता. आज आमची क्रिस्तांवची न्ही म्हळ्यार भाव भयणी सुदारते आसले जर तर हर एका घरांत कुटुंबांत हर एका जाग्या समाजांत आमच्या फिरगजांनी देवाचे उतार आज ह्या रितीन प्रगट जाल्ले नंतर खंडीत जावन आमची आर्थीक स्थिती सुदारती कुटुंबा जिवीत सुदारते सामाजीक जिवीत सगळें सुदारते. आज आवय बापायक मोग दाखोव की लोक शिकता आसलो तांची जतन करूंक की शिकता आसलो एकच वाट क्रियात्मक देवाचे उतार हांगा अवस्थे रितीर वेळार एक शिकोवण आयकतना अरे एकल्याक उय भोगता हांव चुकलां हांवें पाता केलां हांवें पाप आदारलां न्ही हांगा शिकोवन दितलो सांगता देखून न्ही देवाचे उतार सांगता देखून देखून क्रियात्मक पाटी आनी वास एब्राहिम पत्रांत 4:12 पास जाल्ले 2 दारींचे तलवारी प्रास चड कातरूंक शकतात देखून तुमी चिंता नाका फादर जेरी हांगा उतार तुमचे भाव तुमकां कातरतात म्हण खंडीत ना कोण कातरता तुका आनी म्हाका आमकां ताका म्हणजे कंथनात आसा न्ही आदी मागा अल्फा ओमेगा उठा तुझे सदांच नवे बाळता करेस उरता जिवेस जिवे देता सर्वय काळा उलय सोम्या उलयाता सेवक तुजो आवायकता उलय सोम्या उलयाता सेवक तुजो आवायकता उठा तुझे ते कातरूंक शकता फातकी खाळीस ते नितळ करता सर्गींच्या राजा तयार करता ससनाचे जिवीत आमकां दिता उलय सोम्या उलयाता सेवक तुजो आवायकता उलय सोम्या उलयाता सेवक तुजो आनी कशें कातरता पास जिल्ले 2 दारींचे तलवारी प्रास. आतां 2 दारींची तलवार म्हळ्यार कितें आमच्या भारतांत आसा एका दारीची तलवार न्ही अशी काडटात आनी अशी मारतात वय मू जुदेवांच्या हातांत आसली 2 रोमी सैनिकांच्या हातांत आसली 2 दारींची तलवार इशिल्यांनी तिशिल्यांनी चूप आनी मुखारी समजाले मुखारी कातरता उजव्याकी कातरता तुमी मास्टलेचे काल स्टेक काडल्या बरी पळयल्या तुमी मास्टलेचे पुराय कितें म्हणटात गलपुटां पुराय हें काडन पाकाटे काडन तुका काली कांठे येवन वचो जाल्यार तुमी खंय मास्टली सुटी केल्या रे गांवच्या रितीन 2 दारींची तलवार म्हणटा देवाचे उतर तेव्हा भाव म्हण चिंती नाका हांव एक सायड मात अशें बसून पळयता हांगा मात कातरून न्ही म्हणून हांगा तो शेण कातर हांगा बसलें कातरता थंय बसलें की आनी मुखार बसून ते इड्यान बसता म्हळ्यार 4 इड्यान ते लिपोवन बसता म्हळ्यार
सांगा खंय बसल्यार कातरता ती सकत आसा खंय ताका कोणाक देखीन हांवें पयलीं सांगलां ಈ ಧರ್ಮಶಾಸ್ತ್ರವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗೂ ಇಲ್ಲ ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಧರ್ಮಶಾಸ್ತ್ರಕ್ಕೆ ಇದೆ सिद्धरामयन उलयल्ल्या बरी जावन आज भाव भयणीनो कातरता कातरता उडोवन सांगलें तुमी जाल्यार सोरून भेंडोन आं कातरता आमकां कातरला भाव भयणी ना जाल्यार आमचो अंकार कितलो आसतालो तुमचो न्ही म्हजो गर्व कितलो आसतालो म्हजो राग कितलो आसतालो बाबा आनी कातरला म्हाका कोणी तुमी न्ही देवाच्या उतरान कातरला देखून हांवें सांगलें उता तुजें कातरूंक शकता पातकी जी न्ही ती नितळ करता दोन तरेच्या तलवारी बरी आनी कितें कातरूंक शकता तसलें तसलें प्राण आनी आत्मो पळय न्ही साबार जाणांक कित्याक तर करतात म्हळ्यार एकलो आसा भाऊ बरो तो पळयत पळय जन्मय आसा ताचें नांव विसरलो हांव तो पळय पळयत पळय जन्मय नासतना कोण कितें उलयता पळय सथा विरोध देवा विरोध जिजू विरोध पवित्र आत्म्या विरोध या धर्मसभे विरोध तांकां सांगता ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥದ ಜ್ಞಾನ ಇಲ್ಲ ಅವರಿಗೆ ಆದುದರಿಂದ ಈಗ ಮಾತನಾಡುತ್ತಾರೆ म्हणून आज प्राण कितें संद कितें उडोवला तुमी आयकले मग देवाच्या उतरावरी तुमी खंय हाका वचनात खंय आस्पत्री वचनात खंय पोस्टमॉर्टम करच्या वचना देवाच्या उतरान तुमकां उडोवन दाखोवन दिलें आडा वयर कितें येतलें मास येतलें जीव मागीर आडा वयर पयलें मास येतलें मासांत शिरो येतलो शिरा वयर कात येतलें कातीक जीव आयल्या उपरांत परत जळ येतालो नाजाल्यार चिवडल्यो काती पळय न्ही कशें आमकां देवाचें उतार दाखोवन दिता जीव कितें श्वास कितें प्राण कितें या तुजे कुडी भितर हाडां कितें मांस कितें शिरो कितें शिरा वयर मांसा वयर खात कितें देवाच्या उतरांत जानवाय आसा भाव भयण तितली जानवाय खंय सरी ना हांगा कोणें त्या साक्ष दिल्ली हांगा बहुशा भयणीन ग्रेस्मान ना ना आमच्यात या हांगा वाचता पळय भारी नोवेल वाचची सवय आसली खंय तिका न्ही नोवेल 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 म्हळ्यार गुताय कादंबरी कादंबरी हां परची साक्ष आयकुना तुमी हांगा कादंबरी वाचतली हांव नोवेलां वाचतलें आनी कालें व्हडले व्हडले बूक वाचतले वय मू पूण खंय सरी मेळून नातली जानवाय खंय मेळ्ळ्या जानवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या खुरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा जानवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या खुरपेन भर म्हाका दिवंक वर्ती जानवाय आसा आमी वाचता न्ही कीर्तन 119 वळ 104 Psalm 119 verse 104 देवाचें उतार सांगता तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जानवाय मेळ्ळी म्हणटा देवाचें उतार तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जानवाय मेळटा म्हाका जानवाय मेळटा कितें मेळटा आज पळय न्ही सबार शिकोनदार आसा तांची शिकोवन आयकतना तुमकां हाका कांय समजना कांय कळीत ना म्हणल्यार बरें भक्तांक ना तुमकां हांगा येवन जायतीं वर्सां देवाचें उतार आयकल्या उपरांत गुंडायेन देवाचें उतार आमकां जायतीं सता मिस्तर गूड तुमकां कळीत जाल्या उपरांत कोणी तांकां ती जानवाय नासतना उलयता जाल्यार तुमकां बगना गे हांव हांगा बसलां इगर्जेंत वकाल उलयता पोरेक म्हाका एक 30 मिनटांचो वय दोगांनी फॉरवर्ड केला तें हांवें आयकलें कित्याक म्हूण आयकलें उलयता म्हणना कशें म्हणटात अर्थ नातले ह्या जाक तो एकलो सवालां केलो खाली विचारलेलीं 2 सवालां दिल्ली जाप पवित्र पुस्तकाचेर न्ही ताचेर तूं समजून येचेर पूण पवित्र पुस्तकांत तुका कितें मेळटा जानवाय मेळटा देखून आमी वाचता त्यात कीर्तनांत कीर्तन 119 आनी वळ 100 कितें म्हणटा एका Psalm 119 verse 100 जाणट्यांक आसा ते जानवाय ह्या संवसारांतल्या जाणट्यांक डॉक्टरेट केल्ल्यांक डॉक्टर म्हणल्यांक आजच्या जानवाय प्रास चड जानवाय म्हाका आसा चड जानवाय म्हाका आसा साबार जाणे म्हाका थोडे हे व्हिडिओ फॉरवर्ड करतात
हांव सांगता तुमकां एक सत्राय दिता आनी जाय जाय म्हणून अन्य धर्माचे लाखांनी बसून आसात थंय आनी एकलो क्रिस्तांव वचून ताका सवाल करता. उरले कोण आसात थंय आनी उरले सक्कळ मोबायल काडून घेवन ताजे रेकॉर्ड करतात. वय मू रेकॉर्ड करतात आनी ते एकल्याक आमच्या सगळ्या मुखार ताका तांचे पळय कोण पळय तांचो धर्म तूं व्हड म्हूण सांगता ताच्या खंयच्या सवालाक जाप दिवंक कळना आनी वो थंय कितें म्हणटा करता आनी चक्कट त्या उरल्या पळय लाखांचे लाख तांकां पुरे फॉरवर्ड करून हेरांक फॉरवर्ड करून ते सत म्हूण सांगता. पूण हांव तुमकां चॅलेंज करता हांगा आमचो लोक आसूं दी आनी तो सवालां करचो हांगा म्हजे मुखार उबे रावून दी ताका जाप हांव दिता. तुमी सक्कट रेकॉर्ड करून सगळ्या संवसाराक प्रगट करा. त्या दाळाक सत प्रगट जातलें की ना. साबारपटी अन्य धर्माच्या कडेन तांचे सांगता लोक आसतना तुमी खंयच्या तर्का देवा नाकात. बदलाक खंय भावार्थी आसात तांचे मदें उबो रावन तूं सवाल कर म्हणून तांकां चॅलेंज करा. तुज्या सवाल हांव जाप दिता. तो एकलोच आसूं दी उरले पळय भावार्थी सांगता आसूं दी सैतान तरतात तागे नांगे पळय. देखून हांव तुमकां सांगता आमी चडपटी कितें करता न्ही दैत्य बोलप्या मदीं एक शेळी. पण देवाचे उत्तर तुका सत्राय दिता. जाणट्यांक आसच्या जनवाय प्रास कितें वाचलें जाणट्यांक आसा ते जनवय प्रास जाणट्यांक आसच्या त्या जनवाय प्रास 6 जनवय म्हाका आसा 6 जनवाय म्हाका आसा म्हणटा. कोण सोलोमन राय न्ही दावीद राय. कित्याक देवाचे उतार ताणें स्विकार केला. देखून कितें वाचलें ते प्रकारान पडलें संद हाडांचो सार सयत संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळे करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा. विंगड देखून हांगा पळय तुमकां एकच शिकोवन न्ही. देवाच्या उतरां म्हाका हरी खंयचोय तुमी कितें म्हणटात टॉपीक काडा खंयच्याय विशयाचेर. हांवें साबारपटी सांगलें आसा तुमी म्हाका खंयच्या जाग्यार उबो करा खंयचो एक टॉपीक दिया म्हाका कांय त्रास नात. कित्याक तो टॉपीक म्हळ्यार तो कितें म्हणटा टॉपीक म्हळ्यार विशय खंयचो जावं दी त्या विशयाचेर तुका आनी म्हाका आमकां जानवाय समजोनी दिता कोण पवित्र आत्मा देवाचे उतार. कित्याक उलोवचें कोणें देवाच्या उतरां मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां सविस्तार समजोनी मेळटा. पूण उलयता कोण लूक चॅप्टर 12:12 ही वाचा शक्ती दिल्ली कोणें. आपोस्तालांक ही वाचा शक्ती दिल्ली कोणें. पेंतेकोस्त बे दिसा तुमी कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्रत्व तुमकां शिकयतलो. कोण शिकयतलो कोणी नाही. हाजे कडेन ताजे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन सारूंक वचनाकात. पवित्रत्व तुमकां शिकयतलो. स्वता सत्म तुमकां शिकयतलो. संपूर्ण सताक तो वन पायतलो. तुमी उलोवची गरज ना. कितें उलयचें तो शिकयतलो. ही जानवाय पवित्रत्व म्हळ्यार ते जाल्यार तुमकां कितें संवसाराची जानवाय काम येना. पवित्र पुस्तकांतली जानवाय मात्र काम करता. सक्कड मेकळें करून तुमकां विवस येतलो. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतना तें पारखिता. प्लॅनिंग सबारपटी आमकां हर एक मनीस जाल्यार हर एकल्या ताची योजना आसा. काल एकलो भाव आयलो अशें सुमार वर्सां उपरांत आयलो आमकां मेळूंक. पयलीं आमच्या सांगात आसलो म्हणजे सबार सिडीन ताणें गायन केलां आनी सबार वर्सां उपरांत तो आयलो. अशें उलोवन एक घडी म्हाका मेळूंक आयलो. आमी उलोवन एक वर सडत बसलो. उलयता मागीर सांगाता पासून आमी च्या पियेल्या म्हणालो मागीर अशें जालें तशें जालें. हांगा कसो पावलें म्हणटाना तशें एक समस्या आसलें वचून मेळोंक आसलें. फाटी येतना हांव तुमकां मेळोन या म्हणून आयलो म्हणून. मागीर तो उलयतना म्हणालो एकल्याक ताणें 50 लाख रीण दिल्लें तो गायब जाला. ताजी कुटामंत गायब जाला. आनी एकल्या 15 लाख ताणें रीण दिल्लें तोय गायब जाला. आनी कोणी दिता म्हणून कान गेले आनी कितले 7-8 लाख थंय कान घेवन पनांदे पाद्राड जाला. असा बार जाण अशें शिरकोन पडल्यात भाव भयणीनो. संवसाराची जानवां आमकां कशी पळय आमकां कसो संवसारचो लोक पटयता पळया. हाजे पयलीं तुमी आयकलां न्ही बाबा क्लिटसाची साक्ष तुमी आयकलां. सादो भाऊ आतां बऱ्या कामार ताका सरस्वरा देवान जेजून ताका बऱ्या कामाक एक नर्स जावन मेल नर्स जावन बऱ्या आमच्या आस्पत्रेन काम करनासा. पूण ताच्या पयलें एका मागण्यांत असल्या भावान ताका दिल्ल्या पयलें ताजे कडेन बायबल आसा म्हणून. हो बायबल हातांत आसलो पूण हाका बायबलाची जानवाय समजून आसा म्हणून वो गेलो थंय ताका इतलेच एडवान्स ताणें प्रोविडन्स कितले की त्या दाळा 1.5 लाख 2 लाख दिले. काण घेवन तो आनी तो भाव कोणी न्ही मारलो आसलो की हाका उल्लू केलें. देखून हांवें ह्या दाळा कितले फावटी सांगलां आमकां डिझायनमेंट म्हणटा आमी. डिझायनमेंट म्हळ्यार इंग्लिशांत डिझायनमेंट म्हळ्यार
तर्जुमो म्हळ्यार व्हरोन पळोवचें कोणा कडेन दिसान व्हरोन पळयनाकात तुमकां मागीर व्हरनूच पळयतात ते देवाचे उतार सत्राय दिता कितें वाचलें तुवें मनशाच्या काळजांतले अत्रे देखून हांवें सांगचें मनीस खंयच्या रुपार येता म्हूण सांगूंक जायना हाज्या पयलीं जायते दाखले हांवें दिल्यात न्ही तुमकां हांव तूं पटोवन पडला न्ही आवय मेल्या म्हणून मोर्न करूंक 2000 रुपया घेवन गेल्लो आवय दुसऱ्या दिसा खंय आसली मार्केटींत थंय रांदय कोण आसली आनी एकलो हांगा ट्रिनिटी घराक आयलो म्हजी गाडी थंय संख्यार तेंचो एक्सिडेंट जाल्या पुलिसान थंय रावयल्या आनी वो हांगा म्हाका दिसा आयल्या 4000 दी फाल्यां आनी दिता म्हणून गेल्लो बिरमत न्ही मस्त आसा तशें दाखले आतांचे न्ही पयलींचे देखून देवाचें थंय कितें करता तुज्या काळजांत आसलें तुजें अत्रे कितें तुजी योजना कितें तुजी काल चिंतना कितें हर एक पारकिता हांव पारकिना थबारपुटी म्हणून सगळ्यांक गिफ्ट ऑफ नॉलेज म्हणटा आमी आनी पवित्र आत्म्यान दिवची एक देणें आसा गिफ्ट ऑफ देणें म्हळ्यार नॉलेज म्हळ्यार तुवें सांगनासतना तुजे भितर कितें आसा कितें जालां तुज्या मनांत कितें गुंता कितें पळय योजना घालना आसा सगळें तुका सांगता न्हू हांवें तुमकां सांगलां हाज्या पयलें म्हणजे सांगात एकलो भाव आसलो आतां तो पाद्र्याप जाला आमी सुरू ह्या जाकांक थंय रेती दिवंक गेल्ल्या वेळार इंडोर भोपाल हांगा मध्य प्रदेशांत ताका आपोवन व्हेल्लें आनी म्हणजे सांगता आसलें तो धाकटो भुरगो ताका 10th कितें करनासलो आतां नांव काडिना कितें म्हळ्यार आतां ह्या जाग जाला तो आनी म्हणजे सांगता आनी 2 भाव आसले एकलो गिटार खेळोंक बुशी म्हणून आनी एकलो राजेश म्हणून आमी काली 4 जाण गेल्ले राजेश आतां पास्टर जाला थंय हैदराबादांत बुशी खंय बोशो तो मागीर ड्रग एडिक्ट जावन बुशाक गेला बुश मागुता न्ही तुमकां बोल्यांत गेला पूण वो आहलो पळय हाका व्हडटें देणें आहलें धाकटो भुरगो 10वेंत आसलो तेदा ह्या जगांक कावन्सिलिंगाक गेल्या वेळार तूं कोण कितें केलां काल राती कितें केलां खंय गेल्यात बसून तुमी कितें पियेल्यात खंयसर बसून कोण बसून सिगरेट ओडटाल्यात आनी तुमी काल बसून कितें उलयल्या पुरो तो सांगून हांकां धर नाल्ल्या आनी त्या रेतीरेंत एका ह्या जाकान रितीर जाल्ल्या उपरांत उक्त्यान ह्या जाका आसले प्रोविन्शियल आसले व्हडले अधिकारी आसले एका ह्या जाकान म्हणजे ज्युनियर तो ताणें उक्त्यान मागीर साक्ष दिली हांवें निर्णय घेतलो आनी केल्ल्या अन्यायाक ताका हांव जिशी मारता म्हणून सुरीक घालून ताका लागाड काडटा हांवें निर्णय केल्लो म्हणून ह्या जाकांत पूण आज देवाचें उतार आयकून म्हजें तें कितें आसा सगळें देवान म्हाका दाखोवन दिलां देखून आज सगळ्या मुखार ताणें सांगलें हांव त्या म्हाका वायट केल्ल्या म्हाका ताणें कितें अन्याय केल्या त्या ह्या जाकाक हांव बक्षिता म्हणलो एका ह्या जाकाची साक्ष हाज्या पयलीं म्हज्या शिकवणेंत हांवें सांगलां देखून तुज्या काळजांत कसले अत्रेक आसात कसली योजना आसात साबारपुटी ताका कळना नाका कळना कित्याक मुखली वळ म्हणटा एका सगळ्या सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना भाव म्हण साबारपुटी आमी चिंतता म्हाका कळीत ना म्हाका आतां कळीत जालें पूण देवाक त्याच घडी कळीत जाता तुवें त्याच घडयेन तुवें आधारच्या पयलेंच ताका कळीत जाता मागीर फाटीं किर्तन 130 वोल्ट 2 कितें सांगता एका म्हज्या मोतींतली चिंतना उपजोवच्या पयलेंच तूं जाणाय म्हणटा देवाच्या उतरां एका किर्तन 130 वोल्ट 2 हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता तें तूं जाणाय पयसतावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसा चिंतनांत कळीत आसा आधारच्या पयलेंच योजना घालच्या पयलेंच भाव भयणीनो आज रेतीर उपरांत हांव कोणाक मेळटा ह्या मोदें आतां वेळ आसतना जेवणाक वतना कोणाक मेळटा कोणाक मेळाचें कोणाक कितें सांगायचें तुजी योजना देव जाणा आनी एक सत्र हांव दिवंक सोदतां बेजार करनाका ही सत्र आहे कित्याक म्हळ्यार हांगा तावन सांग म्हणटा म्हाका सभार सांगता आमी बऱ्यान आयकता हांगा बसून आयकता मागीर हें देवाचें उतर आमी फाटीं वेताना गाडयेर वेताना आमी एकामेका तें वांटून घेवच्या बदलाक फाटीं वेताना गाडी आनी कितें आयकूंक मेळटा ताणें अशें म्हळें आनी तशें केलें तें केलें पुराय आदलें पुराय वस्तून उलोवची संवय आज पळया न्ही भाव भयणीनो हांवें कितले फावटी सांगलां तूं एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगता आसतना जेजू विशयांत उलय पूण गाडयेर बसयल्या तक्षण म्हाका हें कळीत जालां तुमकां कळीत ना म्हाका कळीत आसा ताणें अशें केलां आनी तशें केलां आज कितलें पळया न्ही देवा कळच्या पयलें तांकां कळीत जालां देवाचें उतार सांगता कितें सांगता तुज्या मतींतली चिंतना पयसतावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात
देखून तो हांवें उडोवन प्रस्ताव काडलो. उद्देश कितें? हांगा येवचो, हांगा बसचो, ह्यारांक मेळचो, उद्देश कितें? हाका मेळोन ताका मेळोन उलोवचो, उद्देश कितें? हाजे कडेन सांगचो, ताजे कडेन सांगचो, आनी कोणा कोणाक सांगचो, उद्देश कितें? उद्देश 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 सारको आसा जाल्यार मागीर आमी उद्धार जाता, नाजाल्यार आमी परत सगळें उदाहरण जाता, अमतें उदाहरण जाता. देखून निमान कितें वाचलें? 13वी वळ. सगळे सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन असलेलें कांयच ना. कांयच ना. देवा मुखार तुजें म्हजें आमचें उक्तें आसा. सगळे ताचे हुजीर. आतां म्हजे विशयांत मात्र चिंती नाका, सगळ्या विशयांत, तुजे म्हजे विशय, आमच्या हर एकल्या विशयांत सगळें ताचे हुजीर उक्तें आसा. आनी दोळ्या मुखार, ताच्या दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरी आसा. पूण देव ते तुका म्हाका आमकां कशें उगडापण करता? ताच्या उतरा मुखांत. केदाळी बाव जिल्सान म्हणटा, फादर तुमच्यो त्यो पयलींच्यो 10 उपदेशाचे शिकोवन तुमी एकलेच दितल्यात. हजी एक उपादेश आमी इतलो म्हळ्यार एक उपादेश उण्णे म्हळ्यार 15 to अर्दो घंटो गुंडायक वचून मागीर हरी एक कंतार म्हणून आमी करतले थंय पयलींच्या रितीन मंदिरांत. पळय सोमा हालयताली, धरण हालताली, बक्षिसां शर्मा धरण हालयताले, राज्य संधानाचे सगळे हालयताले. रोडोन ती कितल्या जाणांचे आसात ते व्हिडिओ आसात. गळगळ्या रडोन पांयां पडोन. आतां कोणाच्या तळ्यान दुकान ते नात, कित्याक आमची खोळसां तितलीं धरून जाल्यात पात्रां बरी. वय भाव भयणीनो, म्हाका आतां उडा आसा घेता देव जेवता दिता ना. थंय मागीर ते राज्य संधान म्हणटा आमी बक्षांचें हें जाल्ल्या उपरांत एक गायन करतना आरोंदन पटलोन पांयां पडोन गळगळ्या रडटाना कितले हे आसात पयलींचे शिकोवणेचे. कित्याक म्हळ्यार सगळें सोडून दवरलेले बरी आसा. आनी ताका कुमसार आसताली. कुमसार आयलेल्या वेळार एक एकलो उण्णे म्हळ्यार 10 मिनटां 15 मिनटां कांय तो आसलें पुराय देवाच्या उतरावर तांकां कळीत जालें पुराय भायर घालतालो, मात बरो नाटतालो. ते जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें, देवाचें उतर आनी परत तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिलां, कळीत केलां. सगळें सोडून दवरलेलें बरी आसा. खंय सुकलां कित्याक आदारलां. ही सकत आसा. आतां हें सकट तुका गुन्यांवकार करूंक न्ही, तुका आनी म्हाका आमकां पातकी म्हणटा रावंक न्ही. देवाच्या उतार आयलां, तुका आनी म्हाका आमकां शिक्षा दिवंक न्ही. कित्याक आयलां? मुखली वळ वयर कितें बरयलां? त्यास देवाक आमी आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा. पूण ताच्या उपरांत जेजू आमचो श्रेश्ठ याजक. आमी त्या करण्यांतून भायर येना जाल्यार तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी त्या करण्याचे लेख दिवंक आसा. हांवें एक शिकोवन आयकली ना, बूक वाचतना हें म्हाका कळ्ळें. एकलो सभार जाणांक ताणें जिशी मारिल्लें. व्हडलो काल म्हणटात रावडी. सभार जाणांक जिशी मारलें ताणें. आनी माने ताका हें जाली, फाशी जाली. फाशी जावच्या पयलें ताका एका कावन्सिलराक म्हळ्यार सांगलें तरी वो कावन्सिलर ताका मेळटा, तुका कशी फाशी जाल्या ताज्या पयलें तुवें पळय आधार लाय. हें तुवें आधार लायन देखून तुवें आतां कितल्या जाणां विरोध कहलें पळय पातकां केलें ताका तांकां तुवें बक्षीस जाय. आनी बक्षांनी मागाचें म्हणटाना ते आतां नात म्हणालो. म्हाका बक्षांनी मागूंक ते आतां नात. कित्याक नात? म्हज्या सर दुस्मानाक हांवें जिशी मारला म्हणालो. म्हज्या सर दुस्मानाक हांवें. आनी आतां कितें ते नात देखून म्हाका कोणी बक्षूंक, कोणा कडेन बक्षांनी सारूंक ना, कोणाक बक्षूंक म्हाका तितून पर्यंत धरून जाला. हो मरच्या पयलें आसलें सगळ्या ताच्या दुस्मानाक लागाडकाण जाला. आनी कितें म्हणटा न्ही माने, म्हाका आतां बक्षूंक कोणी नात. कित्याक? सर म्हज्या दुस्मानाक हांवें. समजायचें आज भाव भयणीन. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां वाट आसा. ती वाट कितें? मुखली वाट ऐका. तर आमी उसारता तो भवाट वयर कितें मरला? जेजू आमचो श्रेश्ठ याजक. हांगा आसा ती वाट. कित्याक व्हडल्यान सांगलें जेजू आसा तें उतार, जिवीत दिवचें उतार. तुका नवो करचें, पवित्र करचें, भगवंत करचें, तुका नितळ करचें उतार. आनी कोणी न्ही. आनी कोणासच वचून आमी नितळ जायना, भगवंत जायना, पवित्र जायना. जेजू सशी आयल्यार मात्र. कोटकार कोणासच येवन नितळ जालो? पातकी कोणासच येवन नितळ जाले? दुसरी खंयची वाट ना.
सर तुझे म्हणजे आमचे अपराध आमची सर पातकां कितें आमी आदारले आसा सगळें कितें म्हणटा धुवन वेता पुसून वेता एकल्या वरवीं मात्र न्ही कितें करून तुज्या कितें नव्या कितें म्हणटा तुज्या बऱ्या करण्या वरवीं न्ही तुज्या भावार्था वरवीं आनी तो भावार्थ कोणाचेर न्ही धर्माचेर न्ही देखून हांगा बरयला जेजू आमचो श्रेष्ठ याजक न्ही खंयच्या याजका सरशीं गेल्यार ह्या याजका सरशीं श्रेष्ठ याजका सरशीं मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो याजक ह्या याजका सरशीं तुका वाटताय कितें जाता मुखार ऐका तर आमी उसारता तो भावार्थ थीट सांबाळ्ळी हां भावार्थ जेसाय लव यू जेसाय थँक्यू जेसाय प्रेज यू पावना भावार्थ जेजूचेर आनी भावार्थ जेजूचेर म्हळ्यार उलोवला आयकला हांवें कितें न्ही ताजे उतार पाळी जाय आनी ताजो फाटलाव करी जाय ताजी शिस्त जायची वय मू उडोल न्ही म्हज्या उतरां प्रमाणे तुमी चलशा जाल्यार तुमी म्हजे करे शिस्त जातल्यात आनी तुमी सत तेदा तुमकां सुटका हें जायचें आमी ताजी शिस्त जाल्या तर ताज्या उतरा प्रमाणे आमी चलल्या वेळार त्या उतरांचेर आमचो भावार्थ न्ही कोणाचेर जेजूचेर आतां भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां कसो मेळटा सबार पुटी आमी आयकलां न्ही रोमांकारां बरयल्या पत्रां 10:17 संदेश आयकल्ल्या वरवीं खंयचो संदेश देवाचे उतार आनी कितें न्ही जायत्यो काणयो जायत्यो कितें म्हणटात खबरो आयकून आमकां भावार्थ उपजान कितल्योय सांगता तुमकां कितल्यो अजापां विजमितां तुमी पळयल्यार आमकां भावार्थ उपजान तें ताका जाल्यार म्हाका जायना पूण भावार्थ उपजाता ही सतां हें मिस्तरी गोठो देवाच्या उतरा वरवीं तुवें आनी हांवें आमी जाणा जाल्ल्या वेळार आतां वास कित्याक आमकां आसा एक श्रेष्ठ पयलें रोमन्स 10:17 तर संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता हांवें तुमकां उलोवली विचारलें सवाल एंत उद्देश कितें हांगा येयल्लो आतां सांगतात तुमी पूण तुज्या मतीन आज सकाळीं उठून हांगा आयिल्ल्या वेळार कसलो उद्देश अरे का शुक्रार हांव येता देखून आज येता अरे का शनिवार हांव येता देखून आज येता ना आज ताका हांवें सांगलां हांव येता म्हण ते रावता म्हण देखून हांव येता उद्देश कितें हांगा आयिल्लो ह्या सकाळीं उठून तुवें घेतलो तो निर्णय हांगा येवंक हांगा कितें आतां एका संदेश आयकूंक येता देखून संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता कित्याक हांवें संदेश आयकचे म्हजो भावार्थ आनी की घट करूंक देखून भावार्थ घट कर दुभाव पयस कर वायटा वेगनांतले सदांच तोनी वा भावार्थ गुण कर दुभाव पयस कर वेगनांतले सदांच देखून जितलो आमी संदेश आयकतात जितलो तुमी साक्ष्यो अणभवतात म्हळ्यार आतां जेजू वळखल्यांच्यो साक्ष्यो आयकतात साक्ष्य म्हळ्यार तांची काले अजापांनी कशें नाका देखून हांवें सबार्व हे पयले अक्रिस्तांव आसले तांचे ते विशयान थंय साक्ष्यो आयकच्यो कित्याक म्हळ्यार तांकां कशें हें जालां आतां तो मारियो जोसेफ आसा वय मू ताची बुकां हांव कित्याक वाचता तो एक माऊली जावन आसलो माऊली जावन आसून 8 वर्सांच्या प्रायर जावन 18 वर्सां पर्यंत तो ताच्या सेमिनारींत तो शिकोवन 10 वर्सां तितली जाणवाय जोडलो आज जेजू कसो फाटला उदार जालो तें सवाल उपजाले आसात जबार जाण आसात अन्य धर्माचे पुजारी आसले व्हडले व्हडले ते आज कित्याक हांवें सांगलें न्ही हाजे पयलीं तुमी पळयात सबार जाण पास्टर्स आसात ते कोण पयलें ते अन्य धर्मांत आसले आज तांची नांव हांवें तींच दवरन ते जेजू परगट करता नांव बदलूं ना नांव बदलूंची गरज ना जिनी बदलाची नांव बदलून वेस बदलून घालें जागो बदलून आनी सगळें बदलून कांय जायना कितें बदलाचें जिनी बदलाची जिनी कशी बदलता तुजो भावार्थ जेजूचेर खरोच उदेल्ल्या वेळार म्हज्या जेजू खातीर संदेश जेजू विशयान मुखार आयका खंयचोय संदेश नाका आमकां आयका आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा कोणा परगट जायचे खंयसर कोण परगट जाता पयलीं समजून घेया यात्रीक जागे आसात पुणशेतां आसात कोण परगट जाता थंयसर खंयसर जेजू परगट जाता पळय न्ही हरी हरी न्ही लोक क्रिस्ता परगट केले आज तुजो म्हजो आमचो भावार्थ दीस वेता वेतान घट जायचे तीर जायचे जेजूक आयकून
देखून आमी म्हणून जेजुको आयकूंक जाय म्हाका जेजुको आयकूंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकूंक जाय जेजूक आयकूंक जाय म्हाका जेजूक आयकूंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी संगात आम्ही गावया सर्व मिळून वावरया धन्या देवा सर्वेस्पर लागीं सरुया संगात आम्ही गावया सर्व मिळून वावरया धन्या देवा सर्वेस्पराक लागीं आता पाटी आनी वास मुखार कित्याक आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक सर्गार गेला तो जेजू खंय गेला तरी आमचे उद्देश कितें जायचे खंय वचूंक जाय तुमकां खंयचो उद्देश घेवन येयचे जेजू सर्गाक गेला म्हाका जेजू सरशी वचोंक जाय देखून हांवें सांगलें तूं जाय म्हाका जेजू तूं जाय म्हाका जेजू तूं जाय म्हाका जेजू म्हज्या तूं राव सोम्या जेजू तूं राव सोम्या जेजू तूं राव सोम्या ये सोम्या जेजू तूं ये सोम्या जेजू तूं ये सोम्या जेजू म्हज्या का तूं ये सोम्या जेजू तूं ये सोम्या जेजू तूं ये सोम्या जेजू देखून तो सर्गाक गेला देखून तुजो ध्येय तुजो उद्देश तुजो शेवट थंय न्हय हांगा कुवेट सभाजान आमी तेंची दिना तुजो म्हजो आमचो शेवट न्हय कुवेट खंय न्हय काटार न्हय कोटार ऑल्सो अड्यांचो कोटार आनी काटार तो विडियो हांवें पळयलो 9 वर्स म्हणून बाबा उजो घाल न्हू तो नांद वतला अनुभव मारता मागीर कितून पर्यंत पावल्यात पळया हांगा येवन देवाचें उतर आयकून रितीर कर वस्ते रे एक पोटी न्ही सबार पोटी कशें आमी पळया न्ही देखून ते संवसारची साल आदारी नाकात म्हणटा पूण देवाचें उतर परत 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 आयकतना तुका थंय वडिना तुका हांगा वडटा कीर्तन 119 वळ 92 90 आनी 2 कितें म्हणटा आयका Psalm 119 verse 90 तुझे धर्मशास्त्र म्हजो संतोष जावंक नातले तुजो धर्मशास्त्र म्हजो संतोष जावंक नातले तर म्हज्या दळदेरपणांत हांव मरतो पळया सभाजान दळदेरपणांत मरतात कित्याक म्हळ्यार आनी कितें धर्मशास्त्र आमी आमचो संतोष हांव घेवंक ना तुजो आनी म्हजो आमचो संतोष वर्त संतोषाची न्ही आमी आज जेवल्या म्हणून आज आमी गेल्या म्हणून आसा काका मेळ्ळ्या म्हणून तुजो आनी म्हजो आमचो वर्त संतोषाची आज हें हांवें घट्ट धरलां म्हणून आखा हांवें घट्ट धरला म्हणलो संतोष तुका आनी म्हाका आमकां आसायची मात्र न्ही हाजे पयलीं सांगलां तो तूं तेत्ता वस्वरांत 71-72 कितें म्हणटा Psalm 119 verse 71-72 मुजेर आयलेले कश्ट बऱ्याक आयले कित्याक हांव तुजे कायदे शिकूंक पावलो वो आतां तुमी जालां आदल्या हप्त्यान कितें जालें कॅलिफोर्नियांत वयमू लॉस एंजलिसांत वयमू सगळें थंय उलपण केलें एक मात्र एकल्याचें घर उरलां वयमू पूण आज एक विडियो म्हाका कोणें फॉरवर्ड केला हांवें पळयलो सगळें थंय धन्य समाज जालां उलपण गोबर जालां आनी एकली येता ते पळयतना हांव आनी एकलो येवन तिका विचारता तूं कितें हांगा आसा हें म्हजें घर आसलें म्हणाली ती आनी हें म्हजें पेंटींग टेबल आसलें म्हणटा ती आनी हांगा हें आसलें तें आसलें म्हणटात मागीर तिजे कडेन उलयतना हें पुराय गेलें नास जावन गेलें तुका बेजार जायना गे तुका कंस जायना गे ती कितें म्हणाली जाणात गे तुमी त्या विडियोंत हें घर आसतना म्हाका कोणी मेळूंक येनातली कोणी उलोवंक येनातली हांव म्हजे इतल्याक आसलें आतां म्हजें घर उलपण गेल्ल्या उपरांत आज कितल्या जाणांचो म्हाका मोग मेळ्ळो आज कितल्या जाणां म्हाका बुजोवन मेळ्ळी आज कितल्या जाणां म्हाका आधार मेळ्ळो कितल्या जाणां आज म्हाका पळोवंक आयले कितले जाण आज म्हाका मेळूंक आयले कितले जाण आज म्हाका फोन करून उलोवंक आयले हें जाल्ल्या वरी आज हें सकट म्हाका देवान फावो केलें म्हणटा ती पळया न्ही गी रोमाकारां बरयलें पत्र अवस्वर 8:28 रोमन्स 8:28 कितलें सत पळया कितें जाता तें तुज्या बऱ्याक आसता म्हणटा देवाचें उतर ऐका ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सरसंगती देव तांच्या बऱ्याक पडोश्यो करता म्हूण आमी जाणाव हें देवाचें उतर तुका पयलेंच मेळना जाल्यार कितेंय जावं दी सगळो संवसार उमतो उदारो जावन कांय फरक पडना कित्याक तो शाश्वत न्ही शाश्वत म्हणलें एकच तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत तें खंयसर आमचो श्रेश्ठ याजक गेला सर्गार
सर्गार तो गेला सर्गार गेला तो जेजू देवाचो पूत म्हणून वळखला देवान धाडलेलो म्हणून आम्ही वळखला देवाचे क्लोज ताणे म्हजे खातीर रगत व्हरून कुर्सार मारून म्हाका म्हजी पातकां बक्षिलान म्हणून वळखला ही चिंता आपू वास मुखार आणि तो काय आमच्या अस्कत गाय विशीं कनवळाय ना तसलो श्रेष्ठ याजक न्ही संवसारी मनीस तुका हें करना दैरादी करिना संवसारी मनीस तुका बळवंत करिना तुजी अस्कत काय काडिना संवसारी मनीस तुजी अस्कत काय आसले त्या अस्कत काय तुका बुडयता तो पण एकलो आसा तो उठोवचो म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका एकलो आसा तुजी अस्कत काय ती तुका उठोवचो धैर्य दिवचो आनी आमचे बरेच सर संगतीने कष्ट संकश्ट भोगल्लो तसलो कित्याक आमचे वरनी सर कश्ट ताणे सोंसल्यात भोगल्यात संवसारांत कांय करिनासतना निराप्रद चल्ल्या ताका कितें सोसूंक मेळ्ळें भोगूंक मेळ्ळें आयकूंक मेळ्ळें हें सक्कट पयलेंच मनीस जावन ताणें दाखोवन दिला कांयच वायट करनासलेल्या कांयच पाताक आदारी नासलेल्या कांयच सूख करनासलेल्या ताका अशें केलां तर आनी आमी केल्ल्या सुखीक आमी कालतेपणान तें स्विकार करतना हे आयले कश्ट म्हज्यार आतां म्हणालें की कित्याक म्हूण आयिल्ले कश्ट ती बोल परत्यान म्हजेर आयिल्ले कश्ट म्हजेर आयिल्ले कश्ट बऱ्याक आयिल्ले कित्याक हांव तुजे कायदे शिकोवंक पावलो तेका हांगाय आमकां आसा जाल्यार हें पुरो मेळटालें आमकां कश्ट आमचेर येवंक नासलें सगळें संवसारी रितीन बरें आसलें कांयच वायट जावंक नासलें हें सकड तुका म्हाका मेळटा आसलें गी ही जानवाय वो संतोष वो उल्हास ही शांती ही समाधान वो एकवट वो मोग मात्र हें धैर्य हें बळ वो भावार्थ वो भरोसो ही पत्नी वो विश्वास वो सांगात बापा स्वयं पुता स्वयं पवित्रात्मे मेळटा आसलें पळया न्ही गे बाब उतरांत कितलें आसा बरोन आसा जितले आमी आनी की गुंड्याक वेता हांवें सांगलां न्ही जितले आमी गुंड्यान कोणटाव तितलें बरें आसा वय की न्ही भांगर जावं दी रुपयान जावं दी आनी कितें कितें लॉंग कार्ड जावं दी खंय आसा वयर आसा की वाऱ्यार आसा की बंद आसा तुजे दर्याच्या गुंड्यान गेल्या वेळार बरें आनी बरी बऱ्यांतली बरी मातली मेळटा की ना ल्हान पांपलेटांक व्हड पांपलेटां ल्हान शेवटेक व्हड शेवटे ल्हान सोन्यो गी बाबा हें बरें कळटा तुमकां हांगा मंगळूरांत रावल्यार मेळचे खाली पयशे कुवेट गेल्यार मेळटा दिनार अमेरिका गेल्यार मेळटा बरें कळटा तुमकां एका डॉलराक अशी 100 रुपये जाल्यात तरी $1 आसचें बरें गी या 82 रुपये आसचें बरें आतां समजता तुमकां असली गुंडाय आमी कित्याक वचना तूं ही गुंडाय आमी जोडी जांत ह्या बुधवंतकायंत ह्या जानव्यांत ह्या कुरप्यांत ह्या शांतींत ह्या समाधानांत ह्या मोगांत ह्या उजवाडांत तूं मुखार तरी ताणें पाताक केलें ना तर गरजे आकांतांच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कुरपे सिंहासनाक लागीं सरया कित्याक मेळचे खातीर दया मेळचे खातीर आदार मेळचे खातीर आमी कुरपेचें सिंहासन कोण कुरपेचें सिंहासन कोण जो समाजाला सरी एक वळ 14 शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो कित्यान बरयलो आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली कुरपेन भरला सतान भरला कुरपेचें सिंहासन तो तुका कुरपा जाय कोण आसा शी म्हणजे एका खंयच्या कंतार आसा कुरपे सागोरा शांती दातारा कुरपे सागोरा म्याक मी उलो मारा शांती दातारा कुरपे सागोरा जेजू सोम्याक तुमी नंगी कुरपेसो सिंहासन तो कुरपा जाय ताजे तावन येता शांती जाय शांतीचो कुंवार तो ताजे तावन येता मोगाचें भांडार तो मोग जाय जानवायचो
दर्यो तो जाय जाण कित्याक तुका आनी म्हाका कळना आमी पळय भिकाऱ्या लागीं वता भीक मागूंक आमी भीक मागूंक कोणा लागीं येता आतां तुमी म्हजे सशें हांव भिकारी तुमी भिकारी हांवें मागचें कोणा कडेन हांव भिकारी वयगी न्ही तुमी म्हजे कडेन मागल्यार तुमी भिकारी वयगी न्ही पूण तूं आनी हांव आमी दोगी भिकारी म्हणून दितेल्या सशीं गेल्यार तो भिकारी न्ही देखून आज ही सता हे मिस्टेक गुटकळी तुका आनी म्हाका कोण करता देवाची उतार देखून जोशुआच्या बुकांत वचवर 1:8 आणि 9 कितें म्हणटा हें धर्मशास्त्र खंयच्यो शिकवण्यो हें धर्मशास्त्र ऐका जोशुआच्या बुकांत वचवर 1:8 आणि 9 धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर तातूंत बरयलां तें तुवें सत्रायन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर देखून हांगा आयकून तुमी ध्यान करा घरासान वाचून तुमी ध्यान करा या तुमी शिकवणी आयकून ध्यान करा दीस आनी रात म्हणटा देवाचे उतर दीस आनी रात तुमी ध्यान करा तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सफळ जातलो पळय न्ही वाट उक्ती जाल्या कोणी तुका अन्याय करूंक या कोणी तुका कितें म्हणटात फटोवंक साथ दितना सो तुज्या कामांनी तूं सफळ जातलोय आनी तुका जैत लपतलें पळय न्ही जैत जाय धर्मशास्त्र सफळ जावंक जाय धर्मशास्त्र शांती जाय धर्मशास्त्र तुका धैर्य जाय धर्मशास्त्र खंयचें जाय तुका धर्मशास्त्र सो तुज्या कामांनी तूं सफळ जातलो आनी तुका जैत लपतलें आनी मुखार हांवें तुका फरमायलां न्हय दृढ आनी तेर राव भिये नाका आनी धैर्य सांडे नाका कित्याक सर्वस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवय आसतलो हें उतार तुका दाखोवन दिता न्ही कोणी बेल्ल्या म्हणजे हें देवाचें उतार तूं वाचता जाल्यार तूं खंय गेल्यार सांगात कोण आसो जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांग हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका दृढ राव तेर राव कित्याक सर्वस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवय आसतलो तो तुजे सवय खंयच्या रुपार आत्म्या रुपार स्वता रुपार उजवाडा रुपार मोगा रुपार शांती समाधान रुपार काकुलते रुपार कुरपे रुपार सक्ते रुपार आत्म्या रुपार उजवाडा रुपार भावार्था रुपार बरुशा रुपार पातेन रुपार आनी कितें आसा पवित्रपणा रुपार भगवंतपणा रुपार खंयच्या रुपार खंयचें तें सारकें आनी स्वरूप देवा तें आसा तें सगळें तुका सांगात दितलें देव म्हळ्यार धैर्य वयगी न्ही जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तुमकां देव बळ वयगी न्ही कित्तान 6:6 वळी एक कितें म्हणटा Psalm 46:1 देवूस म्हजो आसरो आनी देवूस म्हणजे तरी खंय गेल्यार देव तुज्या सांगात आसतलो खंयच्या रुपार आसरो जावन आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंच म्हजो बरवसो आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंच म्हजो विश्वास धरून धैर्य घेवन तुजो सर विश्वास धरून धैर्य घेवन म्हाका देखून हें सकड पळय आनी गी संवसारार काट्यार बसल्यार तुका मेळना पदवे सिंहासनाचेर बसल्यार तुका मेळना म्हजो होद्दो म्हजें काम म्हणून तुज्या ऑफिसान बसल्यार तुका मेळना देखून काट्यार बसयल्ल्या सुंका काट्यार बसयल्ल्या लेवीक जेजून उठयलो हाज्या पयल्यान तुका जायते दाखले खंयच्या काट्यार तूं बसलाय खंयच्या रुखार तूं बसलाय जाकेवा बरी या खंयच्या गुड्यार तूं बसलाय देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकुया मार्काचो शुभ वर्तमान आनी ह्या वचो 2 आनी 13 लेवीचें आपोवणें जेजू परत्यान सरोवराचे वेळेर गेलो तवळ लोकांच्या जम्यान ताका वेडो घालो आनी तांकां ताणें शिकोवन दिली वाट धरून तो फुडें वेतना अल्फेवाच्या पुताक लेवीक सुंका काट्यार बसून आसलेलो ताणें देखलो भाव भयणी पळया न्ही की एका काळार आमी खंयच्या खंयच्या काट्यार बसून आसले आज हांगा जेच्या पांयांतळार बसून आसा मरी मागदल्यान खंय बसून आसले कोणा सांगाता बसून आसले चिंतून पळया पण जेची वळख जाल्या उपरांत ती कोणा सांगाता बसली खंयसर बसली म्हणल्यार चिंतून पळया
ओझाक्यो खंयसर बसून आसलो, कित्याक बसून आसलो म्हणलें चिंतून पळया. जेजूक जेजूची वळख जाल्या उपरांत खंय येवन बसलो, कोणा सांगता बसलो म्हणलें चिंतून पळया. तशें मातेव जावन दी, इसाय जावन दी, हर एक आपोस्ताल जावन दी, पेद्रू आंद्रे जावन दी, या जाकोबस जुआंव जावन दी. खंयसर बसून आसले, दोनीर बसून आसले. कोण? पेद्रू आनी आंद्रू, या जाकोब आनी वय मू जेजूक वळखल्या उपरांत खंयसर बसले ते. उठल्याशिवाय जायना. देखून तूं हाज्या पयलीं कितलो उठ परचळीत जा. उठल्याशिवाय परचळीत जायना. उठल्याशिवाय तुज्या त्या काट्यार उठल्याशिवाय तुका हें सकट लाभना, खंडीत लाभना. खंय वर्सा येपुटी हांव वचून पळता, मेळटा, फादर जेरीक मेळटा, पळयता, कांय जायना. आसा जे न्ही फादर जेरी सांगता, कोणा सांगता? जितलो तो जेजू सांगता आसाय ताजो सांगात जोडून आसाय तितलें तुका जिवीत राखून आसा. आनी लेवीक उठयता. सुंका काट्यार बसले लेवीक उठयलो. ये म्हज्या फाटल्यान म्हळें जेजून ताका. आनी उठोवन कितें म्हळें? वच घरा वच म्हळें गी. वच इल्लें रांदप कर न्हू, म्हाका तयार कर म्हळें गी. ये म्हज्या फाटल्यान म्हळें जेजून ताका. ये म्हजो फाटलाव कर. पेद्रूक आनी आंद्रेक ताणें कितें म्हळें? म्हजो फाटलाव करा. जुआंक आनी जाकोबाक ताणें कितें म्हळें? म्हजो. हांगा लेवीक कितें म्हणटा? म्हजो फाटलाव. ये म्हज्या फाटल्यान. कित्याक ताणें आपयलें? मार्कस वंजला वस 3:14. ये म्हज्या फाटल्यान कित्याक? म्हजो चपरासी जावन गी. कित्याक? आपणा सांगता आसचे खातीर. ताजे सांगता आसचे खातीर. आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर. हें काम जेजूचो फाटलाव केल्ल्या हर एकल्याचें काम जाय जे सुवार्ता परगट करचें काम. तुजें खरेंच जेजूक वळखलाय, जेजूचो फाटलाव करतले तुजें आनी म्हजें आमचें जावं पर व्हडा संख्यान तुका जायना. कोणें एकल्याक त्या जिविताक तूं साक्ष जा आनी वचून जेजू विशयांत उलय. सुवार्ता परगट करच्याक. आनी हांवें सांगलां तुमकां जेजू कोण ना ते सुवार्ता परगट करनात. बदलाक तुमी जाणा खबरो परगट करतात. जेजू सगळें आसलें न्ही, खंय आसलें सांगाता म्हणटाना सुवार्ता परगट करतात. ह्या सुवार्ता उलयतात. ह्या देवाच्या उतरा विशयांत उलयतात. आज आमकां हें कळ्ळें न्ही गे, आज आमकां तें कळ्ळें न्ही गे, आज आमकां आनी कितली उर्बा मेळ्ळी न्ही गे. कशें पळय जेजू तो उलयतालो एमावसाच्या वाटेर त्या दोगां शिसा लागीं. तांणी कितें म्हणलें? तूं उलयतना आमची काळजां आज हें जाय जे तुजें आनी म्हजें आमचें काम भाव भयणीनो. हे म्हज्या फाटल्यान म्हणालो लेवीक म्हणजे मातेवाक. लेवी उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. एका दिसाक एका घडये गी काली ताका घरा पोवन जेवण करता पर्यंत गी मातेवाचो शुभ वार्ता म्हणून आमी वाचता. बरयलो कोणी? आतां मातेवाचो शुभ वार्ता मार्काच्या पयलीं कोणाचो शुभ वर्तमान आसा? बरयलो कोणें? येत लेवीन. म्हळ्यार सर्त समजलो तुमकां? जेजूक वळखल्या उपरांत, जेजूचो फाटलाव केल्या उपरांत ताणें कितें केलें? सुवार्ता परगट केली मात्र न्ही, मुखल्या जनांगाक पिळगेक संततीच्या संततेक ती मेळाचे म्हणून बरोवणी घाली. हांवें तुमकां जायते फावटी उलो दिला. तुमकां मेळिल्ली सुवार्ता जावं पर तुमकां उक्त्यान अशें उलोवंक ना. बरोवन घाला कावाना रुपार, बरोवन घाला कांतार रुपार, बरोवन घाला एका बरो कितें म्हणा बरोवण्या रुपार आर्टिकल म्हणटा आमी. एका साक्षी रुपार. थोडे हांगा वयर येवंक बेन दिसता. बरोवन हाडा. तूं जेजू खरो फाटलाव दार वयता तर जेजू परगट करताय. बोबाट मारूंक जाय म्हाका, बोबाट मारूंक जेजूक म्हज्या परगट करण बाबा. बोबाट मारूंक जाय म्हाका, बोबाट मारूंक जेजूक म्हज्या परगट. देखून भितर आसतना गायन करतना बोबाट मारा, या परगट करतना बोबाट मारा, या साक्ष देतना बोबाट मारा म्हळ्यार बेस्टोंग न्ही. म्हळ्यार व्हडल्या ताळ्यान कोंब वाजोवन म्हणटात न्ही तुतुरी वाजोवन. हें परत जाल्ल्या उपरांत जेजू फाटलाव केल्या उपरांत हे रांग पळया तो आनी फातकीत दिसता. ऐका उपरांत ताच्या घरात जेजू जेवणार आसतना सभार सुंकागार आनी दुसरे पातकी जेजू आनी ताच्या शिसां सांगता पंक्तीर बसले. कित्याक असले सभार जण जेजूचो फाटलाव करतले. जेजू सांगता ते शिष्य आसात आनी मातेवाच्या घरांत जेवणा बसल्यात. आनी हे कितें म्हणटा फरिजेवांनी सभा फरिजेवांच्या पंगडाक मेळिल्ल्या शस्त्र मदल्या तोड्यांनी जेजू सुंकागारा आनी पातके सांगता जेवता तें पळोवन
ताच्या शिसा लागी मुळे पहिले तो सुंकाकार वय तो पातकी वय केदाळा जेजूक मेळच्या पण जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत रोमाघरान बरयल्लें 15:8 वळी 1 रोमन्स चॅप्टर 8:1 जेजूक स्वीकार केल्या उपरांत जेजूचो पाटलाव केल्या उपरांत जेजूचो शीस जाल्ल्या उपरांत सगळें सांडून जाके बरी जेजू सांगात रावल्ल्या उपरांत तो कितें जाता ऐका रोमन्स 8:1 तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतले ह्या फुडां तूं जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेताय वय तर ताजो पाटलाव करून ताजो मोग करून ताच्या उतरां प्रमाणे तूं जियेताय तर आता गुन्यांवकार म्हणजे फैसला ह्या जुदेवांक ह्या शास्त्रांक तो आनी पातकी पण जेजूक तो पातकी आहे सांगा जेजू स्वीकार कर जेजू सश्चें आयिल्ल्या उपरांत जेजूक वळखल्या उपरांत सगळो संवसार सांडिल्ल्या उपरांत ते सगळे संवसारान कितें ते अन्याय अनित आसले तेणे सोडल्या उपरांत तो पातकी आहे पण संवसार ताका पातकी म्हणटा येता तेका तांचे असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू एक संपूर्ण तरान पातकी जिविताक पाटल्या जिविताक आमी पाठ करया जेजूचो पाटलाव करता वयता त्या जेजूक आमी साक्ष जावया मात्र न्ही तें देवाचें उतार दिवन जिवीत आमी जोडलां तर हेरांनी तें जिवीत जोडीन म्हणलो एक बरो उद्देश घेवन हें उतार आयकूंक आमी हांगासर आयल्या तर ह्या उतरा वरवीं तुका जाल्लें बरें पोवन लिपोवन दवरून धांपून दवरूंक न्ही खंयसर दिवठोनेर दवरलेल्या दिव्या बरी हेरांक उजवाड दिवंक तसो उजवाड आमी जोडया आनी हेरांक दिवंक कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.